देवाय सपरिवारदेवताभ्यो नमः। नानाविध पुष्पाणि समर्पयामि। वनस्पतिरसोद्भूतो गन्धः गन्धोत्तमः ग्रहे सर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिष्ठाम् अमरेश्वराय संगाय ओम श्री परमेश्वराय नमः। मृत्युंजय रुद्राय नीलकण्ठाय नमः। अमृतेशाय जन्माय महादेवाय नमः। ब्रह्म महादेव महिमा कृपया जन्म मृत्युजरा व्याधि पीडितं गर्भवदनैः वदना सदना संतो संतोषणे। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत मुद्दाम खास करून परवरी मतदारसंघात काप्रेश्वर देवस्थान जे पुनर्निर्माण जाता आणि हांगा ह्या वास्तूचेर आज मुद्दाम आयिल्ले आसात। जेन्ना हायवे रुंदीकरण जावंक लागलें, कन्सेंट लेटर जे पयलीं दिल्ली थ्रू सुप्रीम कोर्ट ताज्या प्रमाणे ज्या ज्या लोकांनी कन्सेंट मारलें त्या प्रमाणे हायवेची अलायनमेंट घेतले आणि हायवे कन्सल्टंटान त्या प्रमाणे काम चालू केलें। थोड्यो गजाल्यो मागीर भाविकांनी आनी नाल्यार बाकीच्या लोकांनी थंय परत वचचो ना, पूण थोडें राजकारण जालें आनी तातूंत गव्हर्मेंटाचेर अटॅक, सीएमाचेर आनी म्हजेर पंचायतीचेर पंच मेंबरांचेर पर्सनल अटॅक सुरू जाले। चडशे लोक जे परवरीचे नाशिल्ले तांचे उलोवप खूब जालें आनी तेन्ना मुख्यमंत्र्याचें एकूच ठाम आशिल्लो की देव काप्रेश्वर शिमे भितर थंय स्थान आसपाकूच जाय म्हणून। जेन्ना तेन्ना कांय डिसिजन जायना जालें तेन्ना गांवाच्या लोकांनी प्रसाद घेतलो आनी हें स्थान म्हणून परत तांणी हांगा काम सुरवात केली। त्याच टायमार तांणी थंय आपले परत थंय येवचें म्हणून तांणी प्रयत्न केलो आनी मुख्यमंत्र्याचें आशिल्लें की झगडी जावची न्हय, लोकांची भावना सांबाळटाच कोणाक आपलें स्थान खंय आशिल्लें देव काप्रेश्वराचें जशें स्थान आशिल्लें थंय जाय थंय करया आनी हांगा जी भावना आसा हांगा देव काप्रेश्वराक उबारपाचो जो देवान प्रसाद दिला ते उबारणी करया। कित्याक शेवटी सगळ्या लोकांक भितर झगडी न जाता बरो गांव बरो विचार वचपा जाय आनी देव काप्रेश्वर जो परत परत ह्या वाठारांत आपले आंग दाखयता आनी वाट दाखयल्ली आसा ताज्या खातीर एक पयले दिसाच्यान मुख्यमंत्री क्लियर आशिल्लो। एखादी आमी परत परत उलयले ना हाजेर, कारण तें राजकारण जावन पडिल्लें, देवाचें कार्य न्हय। आनी देवाच्या कार्यान आमी दोगूय जाण तशेंच बाकीचे आमचे पंचायत वांगडी जे सगळे आसा एकूच विचारान आसा की देवा कडेन राजकारण करचें न्हय म्हणून। जो विशय जेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन मांडलो, मुख्यमंत्र्यान पूर्ण तरेन एडवायस दिलो कसो करपाचो, त्याच आसन आमी दोनी कडेन करून घेतले आनी आज पयलीं त्या स्थानार वचून मुख्यमंत्र्यान योग्य तरेन थंय देवाचें कितें करपा जाय ते विधी करून थंय कितें जाय ते 3x3 का 3x4 कितें तांणी जागो मार्क करता तो बिल्डराक आपोवन थंयच्या थंयच क्लियर करून ताणें सांगलां की आमीच करून दितले, समज आमी काडला जाल्यार आमीच करून दितले म्हणून तो मार्क करून आनी कोणाक न करता सरकारूच परत जागो आसा तसो वॉल बी बांदून ती एरिया कंप्लीट करून दितले। जातूंतल्यान जो विशय कोणें उबारिल्लो तेन्ना ताचे पेक्षा मार्ग मुख्यमंत्र्यान काडलो म्हणून पूर्ण परवरी तर्फे आनी परवरी ताका हांव थँक्यू म्हणटा। तशेंच ह्या जाग्याची भावना जी आमी देव काप्रेश्वराक हाडून हांगा निर्माण करपाक सुरवात केल्ली ते पूर्ण तरेन कंप्लीट करून जे ब्राह्मणाचें स्थान आशिल्लें पयलींच्यान तशेंच हांगा तुमी आज वडाचें पळयलां, हांगाय परत मुख्यमंत्रीन पुजा करून ती वाटचाल लायिल्ली आसा। येता त्या दिसांनी जाता इतलें जे कितें विशय आसा ते हांगा कंप्लीट करून मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करतले की बेगीन आमकां करून दियात, जातूंतल्यान दोनी कडेन पवित्र वास्तू देवाच्यो आसतल्यो, जातूंतल्यान लोकांनी आपली भावनाय करपाक फुडें व्हरपाक ताजेर आनी राजकारण जावचें न्ही पूण हे लोकां कडेन उलो मारता आनी सगळ्या तर्फे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याक हांव थँक्यू म्हणटा की ताणें येवन योग्य तरेन मॅच्युअर्ड प्रमाणे ज्या ज्या लोकांक उलयत राविल्ले ताका ताणें आपल्या एक्शनान जाप दिल्ली आसा, ना की ते नीच राजकारण करप। ताका हांव थँक्यू म्हणटा आनी अशीच वाटचालीन आमी बरोबर गोंया खातीर काम करता आसतना मुख्यमंत्री बरोबर रावन गोंयची उदरगत जाता आसतना ताजे बरोबर रावन जाता इतली बरी कामां करची हे देवा कडेन मागता आनी देवान आमकां आशिर्वाद दिवचो हे देवा कडेन मागून म्हजी 2 उतरां सोंपयता। नमन करून आयच्या देव खाप्रेश्वर ह्या विशयाचेर गोंयांत व्हडलें राजकारण केलें। जशें कितें हांव आनी मंत्री रोहन खंवटो हो देवाच्या विरोधात आमी आनी आमचे बाकीचे पंच बी आमी देवाच्या विरोधात तेन्नाय नासले आतांय ना। आमी सदोदीत आमी देव देश धर्म म्हणून राजकारण करीत येयल्लें आसा आनी ताकाच लागून आज म्हाका सांगता आसतना खूब बरें दिसता। आमचो बाब रोहन, पंचायतीचे सगळे पंच, आमचे सगळे ऑफिसर्स आनी ह्या सगळ्यांनी एक योग्य हेजेर येवन हो इश्यू रिजॉल्व जाल्लो आसा। आमी सांगलें तेन्ना रस्त्या वयल्या काडुया, सायडीक बांदुया हे तेन्नाय म्हणणें आसलें आमचें, पण तेंच्यांनी वेगळो वेगळो हें केलो ताका। आमी त्या एका बिल्डराक रिक्वेस्ट करून त्याची 3x4 कितें ती जागा घेवन आज थंयसर आमीच बांदून दिता, सरकारान काडलेली आनी आमी 100% आशिल्ले तेन्नाय बी आमी काडल्या उपरांत आमी सेपरेटली बांदून दिता। कारण रस्त्यार जर येता आसत जाल्यार सायडीक काडून सायडीक जर स्थापना करप हो आमचो उद्देश आसता, तशीच करता
आणि आज एकंदर आमच्या बाकीच्या या पंचायतीतल्या सगळ्या लोकांनी त्याची भावना जागृत करून दुसरेकडेय बी ताका प्रसाद जाला त्या प्रमाणे ताजीय बी पुनर्स्थापना बी करता जाता तितके बेगीन म्हाका खूब बरें दिसलें की ह्या निमित्तान काय आसना बाकीच्या लोकांनी येवन म्हणजे आमकां जे दोगांयकू कितें कितें म्हटलां पळय न्ही तें आयज सांगणें केल्या उपरांत दिवावले अशें म्हाका दिसता देवूत कितें आहा पळय न्हू तें सगळें पावोवन घेतलो अशी आमची इच्छा आहा भावनाय आसा तें आमी काम करीत आसा म्हणटा तशें देवा खातीर देशा खातीर तें आमी काम करीत रावतले लोकां खातीरूय बी ती जेंकां राजकारण करपाचें ह्या विशयाचेर तांकां करूनय आमकां हितून राजकारणांत पडपाचें ना शेवटी आमच्यो भावना देव खापरेश्वराच्यो आसा परत एकदां देव खापरेश्वरा कडेन मागता की सर्वांचं कल्याण कर सर्वांचं भलं कर